कोलवाळच्या कोनी वाड्यावयल्या शेतात वर्सभर कॅनलांतल्यान गळटी जाल्ल्यान उदक तुंबून उरता। कांय कडेन ड्रेनेज ब्लॉक जाल्ल्यान उदक सांठून उरता। संबंधीत सरकारी खात्यान उदकाची गळटी बंद करची, तशेंच शेतां बुडोवपी उदकाक मेकळी वाट करून दिवची कोलवाळच्या शेतकारांनी मागला। कोलवाळच्या श्री तळेश्वर देव पंचायतन देवस्थानान ह्या संबंधात एक बसका घेवन लोकांबरोबरच मिडिया मुखार कांय अडचणी स्पश्ट केल्यो। शेतांच्या समस्या कडेन सरकार आडनदर करता, सरकाराचो कोलवाळच्या शेतांचेर दोळो आसूं येता असो दुबावय लोकांनी उक्तायलो। नेमकी कसली चर्चा जाली शेतकार आणि देवस्थान समितीच्या वांगड्या मदीं पळोवया। आमी आमची शेतां परत घेता, जावं आमचे ह्या शेतांचेर सरकाराचो दोळो आसूंक शकता। तेन्ना आयज आमकां ही शेतां कशी लायतली आनी कशें उत्पन्न करतले तेजेर डिपेंड रावंक जाय। आयज गव्हर्नमेंट म्हणटा शेतां उत्पन्न करा, फॅसिलिटी दिता, सगळें दिता, पूण आयज हे कॅनल लिकेज जाल्ल्या कारणान हांगा उदीक भरून रावता आनी ते उदीक भरून रावल्ल्या कारणान आमकां ही शेतां करूंक मेळना। आयज ही शेतां ल्हव ल्हव पुरताली, फुडें मागीर आमचे कोणी वाडा आहा तेतूं शेतां ती बंद जातली, तेजे उपरांत आमचे कुमार भाट आहा आनी त्या खातीर हांवें तुमकां सगळ्यांक आपयलेलें आहा। जर तुमच्या गांवकारांचें कितें हेजेर कशें कितें करपाचें सोल्युशन काडपाचें WRDन वयपाक जाय, पंचायतीचें रेज्युलेशन, तशेंच आमची शेतकाराची हांगा कमिटी काडलेली आहा, तांकां घेवन आमकां हे फुडें घेवन वयपाचें आहा। त्या कारणान हांव तुमकां सगळ्यांक तुमचें कितें सोल्युशन आहा, तुमचें कितें हांगा कशें कितें करपाचें त्या खातीर हांवें तुमकां सगळ्यांक आपयलेलें आहा आनी आमकां सगळ्यांक एक जावन ही शेत आमचें करपाक जाय, WRDन आमकां वयपाक जाय आनी सगळे पंचायतीन आमचें रेज्युलेशन घेवन आमकां फुडें वयपाक जाय। तेच्या खातीर हांव तुमचे कडेन मागतां कितें तुमचें कितें आहा हेजेर तें तुमी तुमकां आमकां सांगचें, आमी हे फुडें घेवन गांवकार सगळे जाण फुडें वचया। तशें आमची तळेश्वर कमिटी आहा आनी आमची शेताची कमिटी आहा। जर तुमकां कित्याक सांगूंक जाय जाल्यार तुमी सांगूंक शकता, आमचे मिडिया भाव येयल्लेले आहा, ते मेरेन आमकां WRD मेरेन हे पावोवप खातीर आमकां हे करपाक जाय। तेन्ना तुमचें कितें आहा तुमी सांगपाचें कितें आहा, शेतां खातीर कितें करया तें मेन म्हणजे ते आता तो हे वचपाक दिवपाक हय 4 फावटी तरी येवन सर्वे करून गेला। हय। फायली खंय लिपल्यात आनी कितें जालें तें आमकां खबर ना। ते उपंग ना तशें ना खूब तरे भायर उदक आसतना उपोवंक गावना न्हू। हय मेन प्रॉब्लेम म्हणजे ते मुशी वयले ते व्हाळ पयलीं खोल करून उदक वयता थंय करपाचें ते, आनी दुसरें मागीर तुमी सांगता ते WRD थंय एक एप्लिकेशन दिवपाचें आनी तांकां सांगपाचें कितलो पळय लिकेज आहा ते कितें ना कितें तेंच्यांनी करून हें करपाचें, कित्याक इतलो पोर्शन लिकेज जाता म्हणून हांगा उदक येता। हायवे गेली न्ही तेन्ना तो मोस्ट पयलीं वयताले, हय हायवे गेले तेन्ना ते सगळो ब्लॉक जालो। सो तो आमी WRDचें काम न्हू तें हे साफ करपाक तें काम न्हू WRD हे काम करूंक पडटलें जाल्यार तुका पयलीं आमचे MLA नाल्यार गव्हर्मेंटाचो आहा न्हू तांकां लेटर बी म्हटलें आनी तांकां ते टेंडर घालून ते सगळें क्लियर करूंक म्हटलें आनी मागीर आमी ते लिकेज जालो ते मागीर कॅनल वचून एका WRD पयलीं हो तो सापूस आम्ही उलोवंक शकता रे? उलोवंक शकता। हांवें हेंच्या पयलीं तुमकां सगळ्यांक एक सजेशन दिलेलें, पण शेतकारी तुमी सगळे जाण पयलीं एक जाया। हांव कितें सांगतालो तुमकां, जे आमचे हांगासून आहा घोगळ तो जाणा खूब फावटी तेकाय सांगतालो, आमची ही घोगळ आहा पळय, घोगळ धरतो एक 3 मिटराचो पळय, तेतून मरे तुमचे थोड्यांचे जागे वयतले 3 मिटराचो हांगासून ट्रेंच आमी व्हरया मुशी पर्यंत सोडया। फुडें जो आहा न्हू फुडें ओपन केल्ली आहा, हायवेन फुडें ओपन केल्या म्हादग्याच्या त्या टनावर ओपन केल्या, फक्त ते ब्लॉक जाल्या खंयची पायपांक आमी कांयच करूं शकना। सो आमी जर हांगासून जर चड उबो मारता, हांगासून जर मुशी पर्यंत ड्रॉप करता न्हू चड जाल्यार ते काम जावपाचें आहा दिसता, पूण तें हांव नको। पण तेका हांवें हेका एक दीस म्हटलेलें आमी आमचे गांवकार लागीं जावन मॅन पॉवर आमी घालया, ते जर इनिशिएटीव घेयना आमी कित्याक भितून JCB वचों शकना। गेले JCB जाल्यार व्हडलो बूम आसता तो वयर रावन तेका क्लियर, पण तेका जर एक्सपेक्ट तुम्ही सगळे सजेस्ट करपाचें की शेतकरी आमी गांवकार रावया वांगडा, कित्याक शेतां ही तुमची शेतकाराची अशी न्हू गांवकाराच्या हिता खातीर जर जाता जाल्यार प्रत्येकान कंट्रिब्युशन कितें करून ते व्हडल्या बुमाचे हाडून ते पासून क्लियर करून घेवया।